नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक गोंयकारपणाचे स्पेशल कार्यावळीत जाचें नांव आसा क्रॉसफायर. इन दीस क्रॉसफायर टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट पॉलिटिक्स बिहाइंड अलायन्सेस इन गोवा. As we all know, in 2027 Goa is going to go to polls. आणि ह्या इलेक्शनाक एज वी सॉ लास्ट टायम बीजेपीन 20 सिटां काडली. 20 सिटां काडली फक्त ह्याच कारणा खातीर कित्याक ओपोजिशन जे असले ते सगळ्यान आपल्या भितर झगडूंक उरले. आनी हातून चारूय जे मेन पार्टीज आहा, आप, काँग्रेस, गोवा फॉर्वर्ड आनी आमचे RGP सगळे एकमेकाक बीजेपीची बी टीम म्हणूंक लागले. आतां हे सगळे कळपा खातीर आमी 2027 इलेक्शनाचे जेन्ना आमी उलयता तेन्ना परत आमी पळयतात की सगळी ही झगडी परत चालूच जाल्या. हे उलोवपा खातीर आमचे बरोबर आहा आयज गोवा फॉर्वर्डाचे जनरल सेक्रेटरी बाब दुर्गादास कामत, काँग्रेसचे स्पोक्सपर्सन बाब तुल्यो डिसोजा, RGPचे लुसियो आणि आपचे श्रीकृष्ण बाब. तर विचारप म्हणल्यार पयलो क्वेश्चन दुर्गादास बाब, ओपोजिशनाची युनिटी जातली काय? पळय, ओपोजिशनाची युनिटी जावंक जाय आनी लोकांक जाय. आज गोंयभर तूं वच, पेडणे टू काणकोण म्हणून खंय वच जाल्यार युनायटेड रावा म्हणून लोक सांगतात. आनी मेन म्हणल्यार हाजो एक सॅम्पल आमी करून एग्जाम्पल आमी करून दाखयलो हाज्या टायमार जर लोकसभे टायमार ज्या वेळार इंडिया अलायन्स म्हणून आमी लढले आनी जंय प्रोबेबल सीट आशिल्लो जिखूंक शकता आमी दक्षिणेचो सीट, थंय आमी सगळे एकवटान रावले इंडिया अलायन्स म्हणून आनी रिजल्ट वॉज इन फ्रंट ऑफ पब्लीक. सो एकवटान रावले कितें जाता हें आमच्या मुखार दोळ्या मुखार आसा. आनी अशें आसतना जर प्रत्येक जण आपापले वाट जर चोकाट करूंक लागता देन वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डिस्ट्रक्टिंग आवरसेल्व्स. डिस्ट्रक्शन. या तुलियो, युअर फर्स्ट रिएक्शन? पळय, लोकांची आज अपेक्षा आसा की पयले सुवातेर हो बीजेपीचो गव्हर्मेंट घरा धाडटा. कित्याक जे बीजेपीचे गव्हर्मेंटाचे पळय सद्या प्रकरण चल्लां, तेंचे नीती सगळे लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाला आनी कितेंच सारकें ना. रस्त्यांक बुराक, लोकांक सवलती कांय ना आनी लोकांचें पळय बरेपण आसा तें कांयच कानार घेवप ना. एकटो मंत्री आपणाचें पळय कितें पर्सनल अजेंडा आसा तेच फुडें काडटा. आनी हे लोकांक इतलो हेजो त्रास जाला, लोकांक इतलो हेचो वीट आयल्या की लोक फक्त एका अपेक्षेन आसा की तुमी सगळे ओपोजिशन पळय आसा एकठांय हाताक हात दवरून फुडें चला आनी जरूर एगेन्स्ट बीजेपी मत जाताच हे फावटी आनी एक नॉन बीजेपी सरकार गोंयान फॉर्म जातलो. युअर फर्स्ट रिएक्शन? एक्चुअली जे भाशेन आयज गोंयान चलता अत्याचार चलता, हो बीजेपीचो गुंडाराज चलता, बीजेपीचो दादागिरी चलता. आयज जे भाशेन प्रोजेक्ट हाडीत आसा गोंयान आनी ओपोजिशनाक ते सायलन्स करूंक सोदता. जे 7 ओपोजिशन आयज एसेंब्लीन आसा, जे आवाज उठयता, जे ओपोज करता, जे कितले ते एमेंडमेंट्स हाडटा बीजेपी आनी बीजेपी आयकोनूच घेयना. सो आयज अशें दिसून येता की गोंयान not just in Goa but the entire Goa diaspora all over the world is expecting a alliance and not just with national parties but with regional parties because आयज कितें आसा गोंयान जर तर रिजनल पार्टीज जे भाशेन गोवा फॉर्वर्ड आसा, जे भाशेन RGP आसा, जे लोकल इश्यूजाचेर उलयता, जे लोकांचे मदे भोंवता ऑन ग्राउंड लेवल, एट द ग्राउंड लेवल आमी ग्रास रूट लेवलाचेर भोंवता आनी उलयता, हेजेर दिसून येता की तेंकाय खूंय ना खूंय दिसता की बाबा वी शूड कम टुगेदर, वी शूड फायट दीस बीजेपी गव्हर्मेंट जो आयज गोंयकार विरोधी सरकार जावन आसा गोंयान. सो वी नीड एन अलायन्स. So Krishna, I'm asking you this question, your first reaction, and your party supremo has already said that election alliance जावची ना.
हो आतां एक वेगळो पॉयंट ऑफ व्यू तुमच्या फुड्यान सगळ्या फुड्यान दवरपाक सोदता. आमी जशें तुल्या बाबान आतां सुरवात करतनाच सांगलें की सद्या गोंयांत कितें चल्लां, आतां लुसिया बाबानूय ताका एड केलें की जे सरकार गोंयकारांच्या विरोधान काम करता नाजाल्यार आमच्या गोंयच्या विरोधान काम करता आनी ताका सगळे लोक विटल्या. हांव सहमत करता, दोगांय कडेन सहमत करता हांव. खरें एक्झॅक्टली सेम सिच्युएशन आसा. मागीर तेंच्यांनी हें केलें की तें आमकां हें करपा खातीर तें खंय तरी बंद जावपाक जाय, आमच्या गोंयकारांचें आमचें सरकार येवपाक जाय, त्या खातीर खंय अलायन्स करपाक जाय. त्या कडेन हांव मान्य करना. आतां तें कित्याक तें सांगता तुका हांव. अलायन्साची गरज आसा, पण ती पॉलिटिकल पार्टी कितले कॉन्फिडेंटली आमी करपाक शकता पळय तेजेर म्हाका एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी तोच क्वेश्चन मार्क म्हाका दिसता आमच्या नॅशनल कन्व्हेनर जेन्ना गोंयांत येयले तेणी तो क्वेश्चन मार्क तेन्ना रेज केल्लो. पण हांव म्हणटा अलायन्स जाय, कोणाचे जाय जाल्यार लोकांचे अलायन्स जाय. लोकांच्या ओपोजिशनांतले जे लोक आसा पळय आमचे जे बीजेपीक हेट करता नाजाल्यार बीजेपीचे त्रास जशे म्हणल्यार अत्याचार जे आमच्या लोकांचेर गोंयकारांचेर जाता तेंच्यांनी अलायन्स फॉर्म करपाक जाय. तेंच्या लोकांनी डिसायड करपाक जाय की आमकां कोण जाय. आनी तेंच्यांनी जर अलायन्स करून जर वोट मारले 100% आमकां आमी म्हणटा की आमकां बीजेपी नाका, पण आमी हें अजून पर्यंत म्हणपाक रेडी ना की अलायन्सूच आमकां बीजेपीक उडोवपाक शकता. कित्याक आमी आमचो फूल विश्वास आसा आमकां आमचेर आनी आमच्या पार्टीचेर. आनी आमी जे डिस्कस केलां आमच्या लिडरां मदीं की आमकां अलायन्सूच घेवन आमी जिखतले, अलायन्सूच घेवन आमी बीजेपीक उडयतले अशें ना. बीजेपीक 100% उडयतले आनी अलायन्सूय जाय आमकां, पण ते अलायन्स जाय लोकांचे. हो म्हजो पॉयंट. Vijay Goa Force, Vijay Sardesai has been very vocal about the alliances. See what he said is. No, I will come to the point. लोकसभे वेळार तुम्ही सगळे एग्री जातले, सगळे बरोबर आयले अंडर द अम्ब्रेला ऑफ इंडिया अलायन्स. लोकसभा हाडली, रिजल्ट दाखयलो. रिजल्ट अशें कितें जालें की सडनली डिक्लेअर केलें आपण की 40 सीट आमी लढयतले. 40 सीटान आमचो प्रेसिडेंट आयलो सडनली आउट ऑफ द बॉक्स. व्हेन रिजल्ट वॉज इन फ्रंट ऑफ एवरीवन की बाबा एक कोर्टान गेले कितें जाता, रिजल्ट कशें दिवंक शकता. एक क्लासीक केस वॉज ड्युरिंग द लोकसभा. एंड सडनली वॉट हॅपन्ड. आनी मागीर 40 सीट जर लढटा म्हणटात आनी वी आर ऑल्सो पॉलिटिकल पार्टी. वी आर नॉट समवन हू विल नॉट सीट क्वायट ऑर की म्हळ्यार आमचे प्रेसिडेंट कॅन्डिडेट जालो 40 सीट म्हळ्यार एक हे जालें. सेकंड म्हणजे थोडे चायल्डिशनेस बिहेवियर. पयर बाब रामा काणकोणकाराचो इशू जालो, गोंय भर पेटले, पणजे मोर्चा जालो, लोकांनी सगळ्या कडेन लोक उठूंक लागले. ते गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज म्हणटा कितें एक्टिविस्टांनी मेळून एकवटान येवन केले. थंय पॉलिटिकल पार्टीचे सगळेच रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले मिटिंगेक. थंय अशें ठरलें की एनजीओच्या अंडर म्हणजे तांच्या सिव्हिल सोसायटी अंडर हो लढो दिवपाचो. एक जे जे कॉल दितले बाब पोलगी किंवा तांची वांगडी पोलगी एज अ फेथ की थंय सगळं डिसायड जाता. अँड वीच वी हंबली एक्सेप्टेड. तांचे रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले, आरजीचो कोण आशिल्लो थंय. अँड अमित पालेकर ऑल्सो हॅड एग्रीड टेलिफोनिकली. तांकां एग्री जाल्ले थंय. पूण सडनली सेम राती तांचो आमदार उठ्ठा आनी सगळ्या गोंयभर भोंवपाक लागता टॉर्च हें म्हणून कितें मशाल यात्रा सडनली करपाक लागता सिंगल हँडेडली. सो एकवटान जेन्ना सगळे इवन सिव्हिल सोसायटी येवंक सोदता जाल्यार सडनली एक वाट करप. आतां तशें आमी करूंक शकताले. बाब क्रूज आमचो बरो आमीक बरो फ्रेंड तो. आमी काय वेळी हात घालूना, काय दुसरे कडेन आमी खंय वचूना. कित्याक लोकांक एकवट जाय, लोकांक रिजल्ट जाय. सो आज प्रश्न असो पडला की लोकसभा जातकच दक्षिणेचो सीट जिखतकच आतां इंडिया अलायन्स अस्तित्वान आसा काय मेले होच सगळ्यांत व्हडलो प्रश्नचिन्ह पडला. कित्याक सगळे जाण आपापले करपाक लागले. Tulio, पळय I just want to let me finish my question. The thing is, you have to agree that the India Alliance candidate in South won only because of the alliance and mainly because of our supporting Veli and Benali. They gave you totally around 20,000 more votes than expected. If not for that, Captain Viriato would have lost. Do you agree with that? First thing, yes or no, please. See, these questions, Suraj Bab, cannot be answered with an yes or no. Yeah. Because political arithmetic Yeah. is different from the real arithmetics of life. Mm. Because just because we won, we are fully appreciative that our alliance of India has not only helped us in Goa to win one seat. BJP. No, what the Congress is, no, what the AAP is saying. No, I didn't complete my question. What the AAP is saying is, even after that election, the Congress has backstepped them. Yeah. All that. Let us first analyze what was happening in the India Alliance.
जे BJP 325 वयर सीट आशिल्ले आनी 400 पार म्हणून तांचो नारो चल्लो ते 240चेर आयले. Let us respect the mandate of the people. I am only asking this, not the political parties. The mandate of the people was to bring the BJP to 240, and BJP was had to go begging around to form this government. And we know how much Chandrababu Naidu or Nitish Kumar are part of this government, and how much the government is depending on these two leaders. Having said that, there is no question that I put that we got lead in Fatorda or got lead in Veli or Benauli. There are many other seats which are held by the opposition there. Still Congress managed a lead there. You see the lead that we got in Kurtari, where the seat is not with the Congress. You see the lead that we got in Kortali, that seat is not with the Congress. But people's focus was to defeat the BJP. That has to be borne in mind. Point number one. And second question of yours, that the Congress has backstabbed. See, आमचे पळय अलायन्स आमचे पार्लमेंट इलेक्शन जातकच ताबडतोब ताजे मागीर बाणावली जिल्हा पंचायतचे बाय इलेक्शन जालें आनी थंय तो बाय इलेक्शन कित्याक जालें कित्याक तो तांचो कॅन्डिडेट कोर्टान भायर उरलो due to some reasons. That candidate was declared not eligible. So मागीर कितें जालें आमी आमचे कॅन्डिडेट आनी काँग्रेस पक्षान ते लोडून प्रायवेटली आय थिंक शी फायल्ड दॅट रॉयला एंड इन स्पायट ऑफ दॅट वेन वी वन एंड दॅट आप candidate was unseated by the Honorable High Court. When the election declared जालें तेन्ना आमी कितें केलें आमी हो अलायन्स धर्म घेवन फुडें सरले आनी आमचो कॅन्डिडेट दवरूंक ना सो मच सो दॅट वी लॉस्ट आवर कॅन्डिडेट टू द ऑपोजिशन. She can contest. We cannot, once she resigns from our party, we cannot stop anything. But they cannot use this word backstab because we, respecting, although that alliance was for the parliament election at central level, but fully understanding that we have to hold hands. We have demonstrated this in action that we supported their candidate and got him elected by not putting a candidate. And my covered. Alliance, so dharma, that coalition dharma, the has to be created by creating the right माहौल जो आसा तो माहौल तयार जावपाक जाय. हें वातावरण आमीच तयार करपाक जाय आनी जो आमचो बाब श्री कृष्ण पिपल्स अलायन्स म्हणटा ते कांय ना. अल्टिमेटली आवर डेमोक्रेसी वर्क्स थ्रू पॉलिटिकल पार्टीज एंड पॉलिटिकल पार्टीज वर्क थ्रू आयडियोलॉजीज, थ्रू पार्टी पॉलिसी, through programs and through general outreach to the people. And people are the best judges and the final arbiters of the election result. So हे मनान दवरून आमी अशें करूंक जाय की लोकां मुखार लोकांची कितें अपेक्षा आसा ती आमी फुडें व्हरून आमी म्हाका दिसता लोकां मुखार एक क्रेडिबल ऑल्टरनेटिव्ह टू द बीजेपी तयार करपाचो आमची ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. हांव ह्याच क्वेश्चन विचारच्या पयलीं हांव हेजेर आन्सर करपाक सोदता की सर तुल्या बाबान आत्तां जें म्हटलें की पिपल्स कितें म्हणटा तुमी नेरेटिव्ह कितें म्हटलें तुमी आत्तां न्ही सो ते कांय अलायन्स सॉरी पिपल्स अलायन्स बी कांय नासता. इट इज पॉलिटिकल पार्टी हू रन. हेच तुमी हीच विचारधारा तुमची आसा म्हणून तुमची परिस्थिती गोंयान ही आसाच. जर तुमी पिपल्स अलायन्साच्या आनी लोकांच्या बरोबर रावन जर कितें केल्लें न्ही जाल्यार खूब कितें तरी वेगळें आसता आसलें. एनिवेज आतां हांव पॉयंटार येता. एक असो नेरेटिव्ह हांगा जशें हांवें सगळ्यांचें आयकलें सो अशें एक दिसून येता की एक असो नेरेटिव्ह करपाक सोदता की इंडिया अलायन्स नाल्यार अलायन्स फक्त आमकांच नाका नाल्यार इंडिया अलायन्स आमकां नाका आमी तेच्या पार्ट जावपाक सोदिनासले पयलीं पासून बी अशें हांव एक याद करून दिवपाक सोदता सेंट्रल लेवलाचेर. इंडिया अलायन्स जेन्ना फॉर्म जाल्ली लोकसभा इलेक्शनाच्या पयलीं कित्याक बीजेपी जशें तुमी म्हटलें 400 पार तेंचो नारा आसलो तांकां आमकां खंय तरी कमी दवरपाक जाय आसलें. ह्या इश्यूचेर इंडिया अलायन्सचो मेन आयडियोलॉजी वॉज दीस आनी हे फॉर्म जावपाक लागले. तेन्ना आमचो नॅशनल कन्व्हेनर अरविंद केजरीवाल जे आसा पळय तेच म्हाका दिसता ऑलमोस्ट
इंडिया भोंवल्ले, खुबश्या लिडर्सांक मेळ्ळे आनी ही वॉज वन ऑफ द, हांव म्हणना ओनली, ही वॉज वन ऑफ द लिडर जो सगळ्या कडेन भोंवून ही इंडिया अलायन्स फॉर्म जाल्ली. हांव ते हरियाणान कितें जाल्लें, मागीर पंजाबाक कितें जालें, हांव तेजेर कांयच उलयना, की तेजेर आन्सरां सगळीं आमच्या प्रभारीन दिल्ली आसा आनी तेजेर म्हाका हांगा हें करपाचें ना, कित्याक आमी हांगा गोंयचे उलोवया. आतां म्हाका सांग, तुमी जें म्हणटा पळय की अलायन्स जावपाक जाय, इवन सगळे सगळ्यो पार्टी आसा पळय, 3 दुसऱ्यो आसा पळय, तेंच सगळ्यांनी म्हटलं की अलायन्स जावपाक जाय. आमी अलायन्स जाले जाल्यार आतां हे फुडें सरले आमी अलायन्स केले जाल्यार आमी विश्वास कसो दवरपाचो? कित्याक हांगा म्हाज्या फुड्यान 2 पॉलिटिकल पार्टी बसल्या. एक हांव तो 2017 व्हरता तुमकां, 16तल्यान सुरू केल्या, 17 सगळ्यांना 17च्यान उरता, हांव 16तल्यान व्हरता. मोविन गुदिनो खंयच्या पार्टींतलो? 16 काँग्रेसांतलो. खंय गेलो? 2016 खंय गेलो तो? बीजेपीन गेलो. मागीर 2017चे इलेक्शन जाले. तुमचे कितले सीट येयले काँग्रेसाचे? 17 सीट येयले. बीजेपीचे कितले येयले सांगू शकता? 11 सीट येयले. मागीर 13 येयले. मागीर तितूंतले 11 काय 13 सोड. बीजेपीचे आमी तुमचेर येवया. भितरले 2 जाण गेले, विश्वजीत राणे आनी सोपटे. रेजिग्नेशन दिले आनी खंय गेले? बीजेपीत गेले. मागीर ते परत निवडून येयले आनी बीजेपी थ्रू एकटो पडलो, एकटो परत निवडून येयलो आनी तेणी फुडें तो बीजेपीन कंटिन्यू केलो. हांव सारकें सांगता, डिफेक्शन परत सांगपाक जाय, कित्याक मुद्दोच हो आसा, कित्याक विश्वास ना आमकां आनी आमकांय ना आनी लोकांकूय ना. आनी 2000 जेन्ना फुडें जाले तेन्ना तुमचे मास डिफेक्शन जालें आनी कितलेशेच तुमचे आमदार ते आतां कावंट करचे पडटले आमकां कितले गेले ते उठले आनी बीजेपीन गेले, सरकार फॉर्म जालें. आतां हांव तुमचेर येता, गोवा फॉरवर्डाचेर. 2017चे इलेक्शन तुमी टोटली वॉज अगेन्स्ट बीजेपी, सारकें? तुमकां दोगांकूय मेळून आनी दुसरे आनीक पार्टी सगळ्यांक मेळून मॅन्डेटूय गोंयान गोवा लोकांनी जे म्हणटा पिपल्स अलायन्स म्हणटा पळय, पिपल सेंट्रीक लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी तुमकां मॅन्डेटूय दिली. मागीर सरकार फॉर्म बीजेपीचे कशें जालें आनी त्याच बीजेपीचे सरकारचे फॉर्म जाले. तुमचे 3 आमदार असले आनी भितरलो तुमचो जो प्रेसिडेंट आसा तो डेप्युटी सीएमूय जालो त्या टायमार. सो आतां म्हाका सांगा, आमी विश्वास दवरून तुमच्या बरोबर येयले, ओके, अशें धरया की आमी सगळे जाण मेळ्ळे आनी आमी फुल ऑन अलायन्सा बरोबर रावले आनी लोकां मदीं गेले, इलेक्शन केलें. फाल्यां सकाळी जितली सीट शेअरिंग कितें आसा ती टेबलार जाली, आमकां सीट्स मेळ्ळी, तुमकां सीट्स मेळ्ळी, मागीर तुमचे जर उठले आनी गेले जाल्यार क्वेश्चन कोणी आन्सर करपाचें? आमी लोकांचो पिपल्स अलायन्स, वी कीप पिपल्स अलायन्स फुडें सदांच. आमी ताका इम्पॉर्टन्स चड दिता, आमी पॉलिटिकल पार्ट्यांक इम्पॉर्टन्स चड दिना, लोकांचेर आमी चड विश्वास दवरता. सो ते जेन्ना आमकां क्वेश्चन करतले पळय, कित्याक आमी म्हाका खबर ना तुमी आनी कितली इलेक्शनां गोंयांत लडपाक सोदता आनी कितले सिरियस आसा तुमी लडपाक ते. पण जेन्ना आमी वतले पळय एज अ यंग, आमी जेन्ना फुडले इलेक्शनांनी वतले तेन्ना लोकांचे क्वेश्चन आमी कशें आन्सर करपाचे अशें म्हणपाचें. हेंच्यांनी बेस्ट केलें, 17 ते गेले, मागीर जेन्ना तांकां भायर काडले, आपूण सोडून जेन्ना भायर काडले तेन्ना तेंच्यांनी अपॉलॉजी मागली सगळ्या लोकां कडेन. आमी अपॉलॉजी मागपाची आनी ती अपॉलॉजी लोक एक्सेप्ट करतले तेन्ना काय? लोक आतां इतले विटलेले आसा, कित्याक 2017 तर असो अलायन्स फॉर्म जावन बीजेपी बरोबर अलायन्स बीजेपी अगेन्स्ट लढून अलायन्स फॉर्म केले बीजेपी बरोबर आनी भितरसून सरकार केलें. श्रीकृष्णा बाब तूं म्हणटा तें सारकें, पूण तुका दिसता आप कॅन विन 21 सीट्स इन गोवा? पळय, म्हाका हांव त्याच पॉयंटार येवपाक सोदतालो. म्हाका कॉन्फिडन्स आसा, म्हाका कॉन्फिडन्स आसा की आमी आज तर तूं म्हाका विचारशीत की तुजे 21 कॅन्डिडेटाकय ना, कित्याक वी आर वर्किंग ऑन बिल्डिंग अवर पार्टी. हांव म्हणटा तुमी करा, तुमचेर एक काँग्रेसीचेर आमकां विश्वासूच ना, तुमी दोगूय अलायन्साच्या भानगडीन पडटा पळय, आतां उलयता पळय, तुमी तुमची पार्टी बिल्ड करा. Lucio, does RGP have the mandate of the people to win 21 seats? But how it is, आता जे भाशेन आयज वातावरण आहा गोंयान, ओके, no political party has 21 seats that they can win on their own. No political party, whether it is Congress, which they claim to be the principal opposition, whether it is Goa Forward, whether it is RG or whether it is UP. So RG is ready to join hands with anybody? See, RG, Ami already sangla, Manoj Pura, our president has already said that even during Lok Sabha, let me remind you, during Lok Sabha, we said we are ready for an alliance. We had put 3 conditions घातलेले. किती condition घातलेले? Pogo bill, which today most of the political parties and their leaders are accepting that definition. Let me remind you. Second was Made, and third was land protection bill, which again today everybody जे कोण आयज उलयता पळय गोंय राखपाक जाय, जागे राखपाक जाय, हे आरजीच्या गुन्हा घायताय. आयज जे कोण रुलिंगान आहा पळय ते म्हणटा गोंय राखपाक जाय, पूण कायदो काय काडना ते फुडें. सो दिस इज वन थिंग, लेट मी सो आमी घातलेले, वी हॅड पुट दिस थिंग, and I'm telling you, if the India Alliance had to support Manoj Parab today, both the candidates would have been non-BJP candidates.
who would be fighting in the in the parliament. So we should remember this thing. We were right from Lok Sabha election. We were talking about alliance. Durgadas Babani, Tulio Baba, since he made some allegations about 2017 and 2022, I am giving you the stage to clarify your stand. पळय 2017 कशें आशिल्लें, नो डावट बीजेपी वातावरण आशिल्लें. रिजल्ट तसो फ्रॅक्चर मॅन्डेट आयलो. आमचे आतांचे अलायन्स पार्टनर, त्या वेळार आमी अलायन्सान नाशिल्ले तेंच्या बरोबर 17. त्या वेळार तांच्या भितरूय मातशे कोफुजांवां जाली लिडरशिपे वयल्यान. आनी एक 11 मार्चाक कावंटींग आशिल्लें. 9 तारखेक एक हेराल्डाचेर फ्रंट पेज न्यूज आयली. म्हाका दिसता थंय तेन्ना हेराल्डार आशिल्लो की वी विल टेक सपोर्ट ऑफ गोवा सुरक्षा मंच अँड MGP इफ नीडेड बट नॉट गोवा फॉरवर्ड. 9 तारखेचो हेराल्ड फ्रंट पेज काडून पळय. तूं जालें फ्रॉम हॉर्सूज माउथ. सो अशें जर आसतना आमकां सेल्फ रेस्पेक्ट नाशिल्लो काय आमच्या मुखार त्या वेळाचेर. आनी रिजल्ट त्या वेळार पार्टीन अशें एक निर्णय जालो की मनोहर पर्रीकर केंद्रान आसा त्या वेळार आनी डेव्हलप पयशे येवंक लागले सर. डेव्हलपमेंट सगळे रस्ते बिस्ते दिसताले आमकां त्या वेळाचेर. सो ताका जर हाडलो जाल्यार लेट इट कंटिन्यू अशें आमकां दिसता. हय आमी जेन्ना तो संवसाराक अंदरलो तेन्ना आमी सोडूंक जाय आशिल्लें, जें आमी केलें ना. आतां त्या नंतर काळांतर आमकां काडले. मागीर आतां लॉस कांय ना म्हणपाक. एकदां न्ही आमच्या अध्यक्षान पब्लीक प्लॅटफॉर्मान गोंयकार घराच्या इनॉग्रेशनाक म्हाका याद जाता ताच्या पायरेचेर उबे रावन माफी मागला सगळे गोंयचे जनते. आनी गोंयचे जनतेन माफ केलो आतां. त्याच भुजार घेवन तो आज लोकांचो इश्यूज घेवन लडटा गोंय ते काणकोण ते पेडणे वरून. कित्याक लोकांचे एक हें आसा की जिद्द आहा की लोकांनी एक जावचे. आतां हाणें म्हटलें आमच्या आबाच्या लिडरान की पिपल्स अलायन्स म्हणलें कितें, लोकांक जाय ते. लोक कितें म्हणटा एक जाया, लोक कितें म्हणटा एकवटान रावा. बीजेपीक डिफीट ग्राउंडार जर पल्स पळयलो जाल्यार आज ओपोजिशनात कार्यकर्ते न्ही बीजेपीचे रुलिंगेचे भितरल्या कार्यकर्त्यांचे खतखता पूण ते उलोवंक शकनात. इन प्रायवेट ते उलयतात. सो हे अशें जर आसतना आनी एक आमी जेन्ना मॉडल दाखयलो लोकसभेक करून आनी सडनली लोकसभेच्या नंतर येतकच आमी पूण 40 लडयतले हे करता ते. सो हातूंत तूं आनी तेच न्ही. इफ यू सी राहुल गांधीजी हॅड एक्सपोज द वोट चोरी in Delhi by holding a press conference and specifically showed how it is happening. The immediate next, within couple of days, he was attacked by the Aam Aadmi Party, saying that we had done this earlier. See, there was no need to do it. You could have said, okay, we were done earlier. Good that he is doing it. Rahul, as today, entire country is speaking about vote chori. Why? Because he brought it to the light, and government is in the back foot. So, जर एक ट्रेंड जर पळयत, now again here. You all are going, Congress is, what let us say, Salsate म्हणटी काँग्रेसची बेल्ट अशें म्हणटात आमी सदांच. सो वी कुड हॅव गॉन. विजय इज फ्रॉम सालसेट. वी कॅन गो अँड डिस्टर्ब एवरीवेअर बट वी आर नॉट डुईंग इट. कारण लोकांचो पल्स कितें आहा की एकवटान रावा, सारकें वांटून घेया सीट्स आनी वा रावा. तुमी 70 कित्याक वचनात, तुमी बिचोले तालुक्यान कित्याक वचनात सगळे एग्रेसिवली. सो दीस रेजीस सिरियस डाउट्स आय एम आस्किंग. कारण 40 शी जेन्ना म्हणटा तांच्या प्रभारी नावान फर्स्ट टायम जेन्ना बॉम्ब घालो त्या दिसा आमच्या अध्यक्ष म्हणून आपूण 40 ना मरे मग कितें काय म्हणून. आनी हांव कितें म्हणटा पक्ष वाडोवंकूच जाय, आर्जीन वाडोवंक जाय, ताणें वाडोवंक जाय. सो प्रत्येकाक अधिकार आहा पक्ष वाडोवपाक. पूण वेन मेकिंग टू आनी इलेक्शनाक 1 वर्स पावला अशा वेळार वेन यू आर नियरिंग द इलेक्शन्स अँड सर्टन स्टेटमेंट्स कम इन विच इज अगेन्स्ट द पीपल्स अलायन्स. I'm telling. What is People's Alliance? People's Alliance, people from Kankon to Pedne to Vasco to Mole want everyone to come together. Tomorrow Goa forward can go anywhere. आम्ही वचपाक शकना सगळ्याक डिस्टर्ब. आम्ही थंय गेले थंय हांगा काँग्रेस डिस्टर्ब करूंक शकना, आम्ही तांकां डिस्टर्ब, आम्ही सांताक्रूज करूंक शकना. बट वी नो अमित पालेकर कॅन बी अ पोटेन्शियल देर किंवा ग्रूम करूंक शकता. आम्ही तो जावंक शकता फाल्यां मुखार. आम्ही डिस्टर्ब करूंक शकना कित्याक थंय बीजेपीचे 3 डिफेक्ट जावन 3 बीजेपीन गेले आमदार. So he can be a potential there. But आम्ही केन्नाच सांगू ना की आम्ही सांताक्रूज कॅन्डिडेट घालतले म्हणून. So these are the things, you know, doubts has to be cleared. I think this has to be cleared with the local leaderships. आम्ही तुका क्लासिक एक्झाम्पल दिलें क्रुजाचे वेळी. We can easily go there. We have Sarpanch in Chichini, who is our Sarpanch, who is a state executive member of our party prime minister. We can promote him. पण आम्ही त्या हातावर कित्याक करनात? कित्याक लोकांक जाय पीपल्स अलायन्स, लोकांक जाय युनिटी, लोकांक जाय बीजेपी घरात हाडली. का आज
प्रचंड प्रमाणात सरकार कसं वागता, सरकार कितें करता, प्रत्येक च्याच्या गाड्यार गेल्यार तुका आयकूंक येता. हें आमी आनी सांगपाची गरजूच ना. सो हे जर करतले जाल्यार फॉर्म्युला सिंपल. पिपल्स अलायन्स म्हणजे लोकांची युनिटी. लोक म्हणटात युनिटी करा आनी देन कम वॉट मॅच. तूं सगळ्यांनी सांगलें नो वन इज इन अ पोझिशन टू कंटेस्ट ऑल 40 सीट्स. लेट अस बी एक्सेप्टेड इन्क्लुडिंग द रुलिंग पार्टी बीजेपी. 40 आज म्हणजे 40 ना, त्याच्यात डिफेक्शना करून फोडून घेतले. नो पॉलिटिकल पार्टी इन द स्टेट हॅज this strength to contest all 40 seats. Let us accept that. Tulio, just tell us about the defection, what he meant. What is the Congress party stand on? I will first take his end statement. No party, including the BJP, because BJP ज्यांना त्यांचे डबल इंजिन सरकार at the peak तांका 21 आपणाचे कुळातले कॅन्डिडेट निवडून आणूंक शकले ना. आणि तुमका खबर आसा त्यांचे कितले आमदार आणि कितले मिनिस्टर आदले काँग्रेसीचे त्यांनी उभे केले. दॅट इज वन थिंग. सेकंड, लेट अस गो टू माय फ्रेंड Shri Krishna. Defection is a disease that has affected many parties across the country. And AAP is not free from it. AAP also has been plagued by defections in Delhi as well as in Ahmedabad. If he doesn't know, you can go and find out. So, just throwing that on our face only is not But correct. Congress has given 18 MLAs to BJP in last. That is not good. Let me Goa. talk. See, I have In not Goa. disturbed anybody. Yeah. Let me just talk. No, I'm just reminding you that. No, that you cannot. That is, see, in a lighter way. In a span of 3 years, Tulio. The idea is to know not the numbers. Political numbers don't form the government. They may form the government in the short term, but what is important is to know who is commanding what vote share. You know that if BJP is today commanding 32% vote share in Goa in the last election, Congress has got a vote share of 23%. And you know what is the vote share of AAP? I know. How much it is? 6. AAP has got 1/4 of that, 6%. And you will be surprised, a very new political outfit, new means they are there in Bengal. They came to Goa, they took wind away some of the Congress leaders, it is there on the record, and took away some of our workers. That also is defection only. And they said we are now the alternative. Now, do they become the alternative overnight? But you know what happened to that? They grabbed 5.5% of the votes. I've seen all this. So when all this can happen, and people sometimes unfortunately fall prey to this type of last minute things that happen, but that doesn't take away the fact that our people today in Goa have ही अपेक्षा जी आसा आमच्या लोकांची की तुम्ही सगळे एकठांय राहून हे इलेक्शन लढा आणि बीजेपी घरा धाडा. आणि जरूर म्हाका दिसता गोंयान काँग्रेस पक्ष आणि दुसरे पळय सगळे पक्ष आसा ते एकठांय येवन बीजेपी घरा धाडटलीच हे फावटी. आणि लोकांचे पळय हे स्वप्न आसा ते पुराय करतले. ते एक. दुसरे आता कशें ते करप, सगळे लिडरांनी सगळ्या पक्षांनी बसून जाय. हांव जाणा आपाचे लीडर गोंयचे पळय आसा they are understanding the reality. Everybody knows. But sometimes their Delhi leaders come and they lodge a narrative of that no alliance. तांकां दिसता, म्हाका दिसता की दिल्लीक आमी काँग्रेसी पासत हरले इलेक्शन आणि ते डिफीट तांकां अजुनूय So they are taking that revenge here. in अशें Goa. दिसता पळोवपाक. पूण कितें आहा, Your remarks, let me complete. No? Second, No, for we me, have got restrictions of time, so you have to be very short in your answers. I give enough You have time for all of to, you have them. to, be very short. तुका अडोपाक मेळचो ना. No, See, you have to be, see, now we I will stop. When all of you are talked, I had kept quiet. You'll have to stop. Stop somewhere. Shri Krishna just Mine react was to that. hardly 2 minutes now. लास्ट हांव तेणी म्हणटा तेजेवरसून कंटिन्यू करता. हांव ते खूप उलयलो सो मागीर मिस आउट जाता थोडे पॉइंट्स मागीर ते घेवपाक मेळटा. I talked the facts, what was there, including Delhi. No, let him speak. It was Let him his speak. party president Why? and Supremo who came out after their meeting and said we don't want alliance. No, but the Congress leaders have also spoken a lot, Tulio, about these things. सो म्हाका मदीं मदीं आडोवन उलोवपाक कळटा, फक्त हांव उलयना हे जाणा कळ्ळें. सो सगळ्यांनी आपआपले पॉयंट दवरचे, शॉर्टान दवरचे आनी मागीर दुसऱ्याकूय चान्स दिवचो उलोवपाचें. एकूच मागणी आसा म्हजी. आतां हांव तेंच्या पॉयंटाचेर येता की दिल्ली तेंचे म्हणटा की दिल्ली आम आदमी पार्टी काँग्रेसा खातीर हल्ली म्हणून हांगा रिव्हेंज घेता. हल्ली
मानता तू काँग्रेसी Last election. तू तुझं स्टेटमेंट कित्याक? त्यांना इंडिया अलायन्स असले काय नसले नसले त्यांना दिल्ली इलेक्शनाक हय नसले. ऑल ओव्हर इंडिया आय एम टॉकिंग अबाउट दिल्ली असेंब्ली so इलेक्शन. that- No cross talking. Please Okay, talk to me. okay. No cross talking. So it is after that. That's It is after after that. that. We have moved out of India Alliance after the election, Yes. not before that. Before that, we were part of India Alliance. आणि त्यांनीच आता सांगलं पण त्या हिशोबान सगळ्यांक कळून येला की त्यांच्यानी ते आमच्या अगेन्स्ट कंटेस्ट केला आणि रिझल्ट वेगळो कितें जालो. आता म्हाका सांग हे सगळें तर जाता तर आमी तेन्ना इंडियन अलायन्सान आसले जाल्यार काँग्रेसीन ते सिटां कित्याक घेतलेली आनी कित्याक केलें कित्याक ते टेबलार बसून सीट शेअरिंग जावना हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. असो क्वेश्चन मार्क कितलोसोच आसा. हांव हांगा काँग्रेस सोडून आनी 2 पार्टी आमच्या गोंयच्या हांगा बसलेले आसा. हांव तांकां दोगांकूय एक क्वेश्चन करपाक सोदता आनी तेंच्या आन्सराचेर फुडलें डिस्कशन व्हरया जाय जाल्यार दिता जाल्यार की तुम्ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेऊ शकता की यांच्या आम्ही अलायन्स केले आमचे आमदार जाय फुडें वयचे ना पळय एफर्ट लोक घेतले कारण ना, ना, yes or no, ते मागीर तुजो टाइम येता तू 100% म्हाका विचारला 100% लोक आमी सोड आमी वी आर पॉलिटिकल पार्टीज तू म्हणटा पिपल्स अलायन्स ग्राउंडार तू वता तूय भोंवता लोक एफर्ट घेतले कितें एश्युरन्स नाजाल्यार लोक अशे फातरायतले लोकांक जावपाचे आसात कारण पल्स जर कळटा आनी कांट वाजव फ्रॉम कांट टू बी ट्रॅव्हल वी मीट पीपल ऑन डे टू डे बेसिस लोकांक खतखत्ता सारखे म्हणजे आणि हे जर तू घेता इट्स इफ अँड वर्ड्स राजकारण ते इफ अँड प्रॉब्लेम फाल्यां कितें गॅरंटी आहा तुमचे 2 आमदार आपण उरतले म्हणून इलेक्शन हांव गॅरंटी घेता हांव घेता तू घेऊ शकता काँग्रेस पार्टी also has realized घेवपाक शकता काँग्रेस पार्टी has also झाले सर realized आता माझा टाइम सर दुसरे म्हाका सांग तुमचे एक पॉलिटिक तू हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेऊ शकता की वच्चे ना म्हणून होय I can't take responsibility of any political party, whether it is Aam Aadmi Party, whether it is Exactly, Congress. I can take exactly. responsibility. Defections happen anywhere. Nobody will take the responsibility of of any party. That is it happens. Defections have happened in even in ours. Exactly. All parties have all got parties. enjoined आता the माझ्या except for point- RGP. Yes, आता हांव माझ्या पॉइंटार येता आपाचे जावना गोंयान सो दुसरें हितून जालें न्हू. हांगा मी पळय स्टार्टिंगूच हांवें हय, हांव हय, हरियाणाचे हय. घालपाक शकता हय. लिटरचे हाडपाक शकता हांव गोवाचेच उलयता गोंयान जावना आनी टील डेट दोगांचे 2 हांगा आसा तेंचे कितले जाले ते तेंच्यांनी मेटचे तुमचो आसा हांव तुमकां काय म्हणटा पण तुम्ही 17 अलायन्स केले बीजेपी बरोबर आणि तुम्ही थंय डेप्युटी सीएम असले तुमचो You make your point. जाहीर माफी मागली पब्लिकली लोकांनी माफ केलो वचून निवडून आयले एक्झॅक्टली आणि तुम्ही म्हणता आता त्या एक पॉइंटार वचून येता हांव सुजय दुर्गादासान म्हटलें की तेंच्यांनी पहिली माफी मागली आणि त्याचो लोकांनी परत सपोर्टूय केलो आणि तांकां निवडून हाडले 3 वर्सांनी एक जाले हांव पॉइंट दवरपाक सोदता की तू म्हणटा पळय गोंयकारांनी सपोर्ट केला आनी परत निवडून हाडले 3 वर्सून एक जाले हो म्हजो एक पॉइंट आसा सो कितले एक्सेप्ट केले लोकांनी ते म्हाका खबर ना. आता हांव मेन मुद्द्याचेर येता की हे सगळे अलायन्स म्हणटा पळय दोगांकूय क्वेश्चन कित्याक लागून विचारलो कित्याक आमकां सेम हे म्हणटा पळय वरसून कोण तरी आमचे दिल्लीचे लिडर येयले आनी तेंच्यांनी एक नेरेटिव्ह सेट करून गेले ते खरेंच येयले आमचे सारखे तुमकां हांगासून वयर वयचें पडटा पण आमकां वयचें पडना ते आमचे कडेन डिस्कस करपाक हांगा येता ते हांगा येयले आमचे कडेन डिस्कस केले आनी तेणे आमकां आमी जेन्ना अलायन्साचे उलयले की कितें करया कशें जातलें सांगलें तेंकां सो तेंच्यांनी आमकां सिंपल क्वेश्चन विचारलो की अलायन्स जर करता तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता हेंची कोण घेता समज परत अशें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आमचे कडेन आन्सर ना कित्याक हालींच एक खंयचो तरी चॅनल आतां खंयचो चॅनल तो तकलेसून गेलो पण सार्दिनाचो हांवें एक क्लिप पळयला तेंचो एक्स एमपी जो आसा ताचो क्लिप पळयला तोच म्हणटा की तांकां मेजॉरिटी येवना तेंचे वतले. आता अशें आसतना हो एक पॉइंट जालो आता आमी जर अलायन्साचेर डिस्कस करपाक हेंचे कडेन बसपाक जाय जाल्यार हेंच्या कोणा कडेन बसपाचें हेंच्या प्रेसिडेंटा कडेन बसपाचें नाजाल्यार कोण नवो चेंज जावन येतलो म्हणटा तेजे कडेन बसपाचें काय आनी खंयचो ग्रुप आसा तेंचे 3-4 ग्रुप आसा अलायन्साचेर उलोवपाक बसपाचें कोणा कडेन हो म्हाका पॉइंट आसा कित्याक हेंचे हांगासले इश्यूज इतले आसा की तेजेर तेंच्यांनी पयलीं लक्ष घालपाक जाय. मागीर आतां हे दोनूय पार्टी आसा पळय तेंच्यांनी अलायन्साचेर सोडून तेंच्यांनी आपली लिडरशीप बिल्ड करपाक ट्राय करपाक जाय लिडरशीप प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपली लिडरशीप बिल्ड करपाक ट्राय करपाक जाय आनी नथींग हेच्या भायर वचून खंय तरी बाबा दुसरे खंयच्या पार्टींतले घेवन आपूण मागीर अलायन्स करून खंय तरी कितें तरी करतले असल्यो गजाली करपाक जाय कित्याक प्रत्येक पार्टीन आपल्यानी आपूण सगळ्यांनी आपली पार्टी बिल्ड करपाक ट्राय करपाक जाय मागीर पळोवपाक जाता कितें जाता तें बट सद्या टायम आपली पार्टी बिल्ड करपाचो right now AAP is 1 minute. Right now AAP is not ready to form an alliance. That is the thing what I came to know from Sri Krishna and what Arvind Kejriwal ji has said. So now the thing is
the three parties, Goa Forward, Congress or RGP, Yes. are they looking to keep out BJP and this and form a third front to take on the BJP? Those There is no decisions. front, No, all are no, together, let me all tell. are together. All are together, no front here. Yeah. We are already a triple ally. These We are decisions आमकां तांचे alliance करपाचें ना. So you are We are already Suraj, having give me a 2 minutes, wait. Yeah. These decisions of alliance, in any case, shall be taken by our party leadership Yeah. at the appropriate time. Election are almost there over us. But what we are trying to actually do now is build up this atmosphere in the matter of the public domain where people लोकांची पळय अपेक्षा आसा की आमी हे हात धरून फुडें वतले आनी बीजेपी गव्हर्मेंटाक कित्याक सी दिस इज आवर क्लियर कॉल that BJP government has to be dislodged and each one should realize based on his own strength whether BJP government will be dislodged because this is the goal and this is the roadmap ahead. The BJP government, we sit here and start pointing out to the weaknesses of each other, nothing can happen. Weaknesses and differences are there within every family, forget political party, within the political party and within an alliance. But the idea is to sink those differences, do a common minimum program and go ahead to meet the aspirations of the people who want the BJP government to be dislodged and not for each one of us to try I got your point. I got your point. and last, the defections are not only of MLAs, they are known defections through a law. No, you made your point But- about the defections. How many- You how already many made your point. defections every day? I want now that Every day in their party, we are there going are out of people who are time. leaving the party. I for want a because concluding remark they are from each one of you. Working Just president. as well. tell me in the concluding remark. Sangdurvas, your concluding remark I have to. My concluding remark simple हा. Effort जर आम्ही जर शिकनात, बुद्ध शिकनात. In short, please. बुद्ध जर शिकनात आणि जे तरेन आम्ही एक मॉडेल राबयलो लोकसभेक आणि दक्षिण गोंयचो सीट हाडून दिलो ताका बाप कॅप्टनाक निवडून दिल्ली धाडलो एज अ पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह आणि जर आम्ही हेच जर मॉडेल घेऊन गेलो जाल्यार निश्चितच बीजेपीचे सरकार उडोवपाक कोणूच रोवंक शकना आणि आमचे पिपल्स गव्हर्नमेंट म्हणजे पिपल्स अलायन्सचे गव्हर्नमेंट यू 100% येतले हातून मातूय दुबाव ना पूण युनायटेडली काम केलें जाता आणि प्रत्येकान इगो घेनासतना वन अपमॅनशीप करनासतना चायल्डिश किडिश बिहेवियर करनासतना जर सारखे केले जाल्यार सरकार 100% निश्चित आसा इट्स रायटिंग ऑन द वॉल दॅट बीजेपी विल बी डिसलॉज इन 27. सिंपल अलायन्स इज द वे फॉरवर्ड. आता सद्याक जे भाशेन वातावरण चलता two regional forces, RGP and Goa Forward, are showing some signs of coming together. Yeah. Now, with regards to Congress and with regards to UP, it is up to them to decide how seriously you are going to take regional parties in this alliance, whether you will consider regional parties in this alliance. Because as we are 10% vote share, and जे भाशेन आयज उलोवप जाता, our vote share looks to be even increasing. The sentiment of the people is increasing towards regional parties. Secondly, जे श्री कृष्ण सांगलेले की build your ground level, build your organization. आयज सांगू शकता, today RG party has such a robust organization structure, right from our committees, North Goa, South Goa, Women Wing, ST Wing, you name the wings. We are head on giving a fight to BJP the way we are functioning on ground. Third point of mine is we will not Just take, be short. Yeah, Just be that's short. it. Last, my third point. Third point, we will not take bullying from any Delhi party or national party when it comes to an alliance. Because Amizana, that, and we have seen one interview of Captain Virat, the way he has said, this time don't look at winnability candidates because they won't win and they go somewhere else. Look at values, look at character of a candidate. And this is what RGP has been giving since the time we have started our political party. In short, please, 2 minutes. 2 मिनिटं घ्या तुमच्या. सो जसे आता ऋषी बाबा म्हटलं की व्हॅल्यूज पळोवपाक तुमकां काँग्रेसामध्ये आणि गोवा फॉरवर्डामध्ये आता व्हॅल्यूज दिसले. हो एक क्वेश्चन करताना हांव सोडून दिता हे सगळें, तो मागीर तुम्ही आन्सर करा. आता हांव माझ्या पॉयंटार येता
जसे दुर्गादासाने म्हटलं की अलायन्स जावपाक जाय आणि ते तुम्ही देर इज नो फ्रंट ऑल आर टुगेदर. फाटल्या दिसांनी त्यांचो ठाकरे प्रभारी दिसता ते येयल्ले गोंयांत आणि तेंच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स त्या प्रेस सगळ्या मिडियान तांकां खुबशे क्वेश्चन विचारले. तितून एक क्वेश्चन हो आसलो की तुमी अलायन्साक रेडी आसा काय म्हणून. तेन्ना तेणी आन्सर कितें केल्लें तुमकां सगळ्या मिडियान खबर आसा. तेणी आन्सर केल्लें की तेंच्यांनी आपलो हे दवरचो मागीर आमी चिंतता अजून दवरूना. सो मे बी तेका तुम्ही एक फ्रंट कशें जाले यू आर टुगेदर कशें पळय तें म्हाका खबर ना बिकॉज तेचो प्रभारी म्हणटा की अजून ते उलोवप जावंक ना आनी ते अजूनच हे आसा की बाबा ते जातले काय ना ते. कित्याक म्हाका खबर ना तुमी अजून टेबलार बसले आनी उलयला काय हांगाच उलयला आनी वयर पावूंक ना इन्फॉर्मेशन पळय ती तांकां विचारचें आनी मातशें क्लियर करचें. इंटरनल न्हू कित्याक खबर ते जेन्ना अलायन्स म्हणटा पळय अलायन्स पार्ट ना म्हणटा पळय तेन्ना हेर इंटरनल इश्यू आसा म्हणून आमी आमकां सायडीक दवरता न्हू. हे इतली वर्सां तांकां जितल्यो गाड्यो मारल्यो पळय तितल्या आतां ते म्हणटा ते आमचो फ्रेंड. आतां ते म्हणटा आमी रिजनल फोर्सीस अलाय जावपाक जाय. ते म्हणटा की त्यांच्या अजून अलायन्साचे टॉकूच जावंक ना. तेंच्यांनी माणचे दोगांच्या प्रेसिडेंटांनी सांगला की आमी अलायन्साक रेडी आसा. तेंचो प्रभारी म्हणटा की ना अजून आमचे कडेन येवकूच ना. सो हे सगळें आसतना आमी आनी खंय घुसया. सो पयलीं तेंच्यांनी सॉर्ट आउट करचें बाबा तेंच्यांनी आपले करचें तेंच्यांनी आपले करचें आनी मागीर खंय तरी पळोवं येता. कित्याक आमकां हेंचेर तर मात्तूय विश्वास ना. काँग्रेसाचेर आमकां मात्तूय विश्वास ना. कितें बाबा कितें तरी करतले आनी ते बाबा गोंयकारांक वाचोवपा खातीर कितें करतले आनी कितें ते म्हणल्यार बाबा सीट आमी बीजेपी उडयले सुद्दां सगळ्यांनी मेळून जाल्यार तेंचेर रावून आमचे बीजेपी जे सरकार अगेन्स्ट जे आमी सरकार हाडटले 2027 ते फूल 5 वर्सां कंप्लीट करपाक पावतले की आमकां गॅरंटी ना हेंचे काँग्रेसाचेर. सो असले हितून आमी खंय हितून पडपाक जाय. Will Aam Aadmi guarantee that votes will not be split if No, let Tulio answer. Tulio, in short, my friend Sri Krishna Babu has never said that he आपणाक बीजेपीचेर विश्वास ना. तेणे सांगले काँग्रेसीचेर विश्वास ना. सो विश्वास तेजेर दिस इज एन एलिगेशन. आय विल 100% आन्सर दिस बिकॉज कित्याक खबर आसा आमी कोणा खातीर म्हणटा everything is an allegation and you are interfering. I am not बीजेपी उडोवपा खातीर हे करता. हेचे नॅरेटिव्ह सेट करता पळय ते कंप्लीटली रॉंग. ना उलोव नाका because he interrupts every time I talk. When he talks, everybody interrupts. Wrong narrative set करपाक शकता जाल्यार सॉरी. Let him give the concluding remark. Tulio, your last remarks. My last remarks are that the Congress will honor the wishes of the people, and if there is requirement of an alliance and that right atmosphere is created before the elections, Congress party is ready for an alliance so that a non-BJP government is formed to respect the wishes of the people. The time is not correct for us to test whether we are having 25% vote or 2% vote. The time is to respond to the aspirations of the people. And we as Congress party, being a responsible party in the state, having 23% vote share in the last election, I think have to lead this alliance in a responsible manner so that the wishes of the people are, and defections happen everywhere. Now to last No, you already spoke about that defections. Yeah. They have lost so many defection people. can happen anywhere म्हणटा ना इतलो इझी So Krishna, but let us we have this is a disease, no? Easy body na. Tulio, we are no talking place. There is restrictions of time. There is a lot to talk, and yet we have the panelists who are experts in everything, and we actually feel they have point. Each one of them has their points. So after this debate, almost 40 minute debate, actually we have not concluded whether there will be an alliance or not. While 3 parties feel there should be alliance, and one party, the Aam Aadmi party, feels they are not ready to align with any of the parties because of defections. Hopefully, better sense will prevail before elections, and we see all the parties fighting together. We see, I don't think so. It's easy to beat the BJP one-on-one, and any of the 4 parties have the firepower to actually take on the BJP. So देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आयला म्हणून, आनी मनान अशें दिसता की अलायन्स जावची. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.